बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. इजाया प्रवचनाचो ग्रंथ अवस्वर 50:5 तिसऱ्या वळींत सर्वस्पोर देव अशें म्हणटा, कान दिवन ऐका आणि म्हजेशी येया, ऐका आणि तुमी जियेतल्यात. हांवें दाविदाक बसयल्ल्या आशिर्वादा प्रमाणे हांव तुमचे कडेन एक सासणीक करार करतलो. सर्वस्पोर देव आमकां आयकोंक ताचे सरशी आपयता आनी आमचे संगी एक शासनीक करार स्थापन करूंक तसो अत्रेक जावन आसा. तर बाबू सक्रामेंतांत ह्या वेळार सोम्याक आमी स्वागत करता आसतना त्या ताच्या शासनीक करारांत आमी भागीदार जावंक, ताचे संगी सदांच रावून ताका महिमा दिवंक गरजसलो आदार मागया. गावनी गीत तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E70 आणि 1 पान संको 150 पेज 150 E71. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. तेरे गीत गाऊं, तेरे संग रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. सम्या तू जावन आसाय वाट सतनी जिवीत. सम्या तुझ्या सताच्या उजवाडाच्या कृपेच्या वाटेन आमकां सदांच तूं चलयताय. तुज्या आशिर्वादांनी तूं भरताय. तुजे संगी आमी रावोंक आशेता, तुज्या वाटेन आमी समकोंक आशेता. तुका सदांच महिमा दिवंक आमी आशेता. तू ही मेरी मंजिल प्रभु, तू है मेरा रहूं मैं, पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु. सम्या जेजू, आम्हा हर एकल्यांक तुज्या उजवाडांत जियेवंक तूं आपयताय. कित्याक आमच्या मध्ये तू आमचो सडवणदार जावन आसा. म्हजे सरशी येता तो केदेंच खाडोकांत सनसनामो सम्या तुवें सांगलाय. आमच्या जिविताचो सर खाडोक सम्या आज तुज्या पांयां तळ्यार आमी समर्पण दिता. तुज्या उजवाडान तूं आमकां सोलोन व्हर म्हूण सम्या आमी तुजे लागीं मागता. मेरी ज्योति प्रभु, तू है मेरा मसीह. तू है मेरा ज्योति प्रभु, तू है मेरा मसीह. तू है मेरा
मसीह तेरे गीत गाऊं तेरे संग रहूं मैं पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु तेरे गीत गाऊं तेरे संग रहूं मैं पाऊं मैं जीवन का आनंद तुझ में प्रभु आनंद तुझ में प्रभु आनंद तुझ में प्रभु हालेलुया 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 अर्घा तुका सम्या होगलाब तुका सम्या सदी तुका सम्या वंदन तुका सम्या महिमा तुका सम्या वखन्य तुका सम्या प्रणाम तुका सम्या नमन तुका सम्या हालेलुया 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 मोगाच्या भावांनो भयणीनो पवित्र सक्रामेंता समोर सुम्याच्या पवित्र हजारपणांत रावून ह्या वेळार ताच्या मुखामळाचो परजळ आमी पळयत आसतना आज सुमी आमकां आमच्या जिवितांत थोडे गरजेचे संगती समजून घेवंक आपोवणें दिवन आसा वांजेलांत मार्काच्या लुकाच्या तशेंच मातेवाच्या वांजेलांत जेजून वादळ थंड केल्ल्या विशयांत एक घडीत आमकां वाचूंक मेळटा आयच्या वांजेलांत ते आमी आयकतले हांव थोड्या तेंपा आदी एकल्यान म्हाका फोन करून विचारले एक सवाल फादर म्हज्या जिवितांत एका फाटल्यान एक वारें वादळ कित्याक उडटा सबारांची साक्षांव आयकत आसतना एक सत म्हाका कळीत जाता की तांच्या जिवितांत आयिल्लें तें वारें वादळ सोम्यान थंड केलें शांत केलें म्हणून साक्ष दिल्ली हांवें आयकल्या पूण म्हाका म्हज्या जिवितांत वारें वादळ थंड जालें शांत जालें म्हूण बगना एका फाटल्यान एक वारें वादळ उठून आसा कित्याक कशें घडटा म्हज्या जिवितांत म्हूण म्हाका समजना त्या भावाक हांवें विचारलें कसलें सक्कड वारें वादळ तुज्या जिवितांत आयलां म्हूण म्हाका सांगताय गी म्हणून आनी ताणें थोडे सांगते सांगले पिडा शिडा विशयांत जिणेंत आसल्या अडचणी विशयांत भुरग्यांच्या समस्या विशयांत अशें सभा सांगती एका फाटल्यान एक तो सांगून लिस्ट केलो आनी ह्या विशयांत नियाळ करता आसतना सोम्यान म्हाका थोडे संगती उगडापे केले कित्याक आमच्या जिवितांत तवळ तवळ वारें वादळ उपजता गी म्हणून आनी तीन संगती सोम्यान उगडापे केल्ले आज ह्या आराधनाच्या वेळार हांव तुमचे समोर दवरूंक आशेता पयल्यान पयले मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार आमकां जेजूची ती पदवी ताचो अधिकार आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा तें वळखून घेवंक एक वर्तो अवकाश सोमी दिता सभारपोटी आमच्या जिवितांत आमी म्हाका सक्कड साध्य आसा हांव सक्कड करूंक शकता असो एक चिंताप आमच्या मतींत आसता पॉझिटीव चिंताप तें खंडीत जावन पूण थोडे फावटी असलें चिंताप एक गर्वाचें चिंतापय जावंक पावता म्हाका कोणाचीच गरज ना हांव सक्कड करूंक शकता म्हणल्यार एक त्या चिंतपाक वता आसतना मोगाचे न्हू
हे चिंता पिल्लेचे गर्वाचे हंकाराचे जाता आणि त्या संदर्भात आमी जेजूची ती पदवी तसो अधिकार आमच्या जिवितान कितें आसा तो वळखून घेवचें सुकोन पडटा म्हणजे जेजू नीज जावन म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा हें वळखून घेवंक हांव शकना आमच्या जिविताची वारें वादळ मोगाच्या भाव भयणीनो येवचे ते आमकां सबारपोटी अवकाश करून दितात सोमी म्हज्या जिवितांत कोण जावन आसा जेजूक म्हज्या जिवितांत हांवें कशें स्विकार केला थंयसर जेजून वारें वादळ शांत केल्ल्या वेळार शिसांनी जेजूच्या सांगली ती उतरां मातेवाच्या तशेंच हेर वांजेलांत ती आमी ते आयकत आहोत आनी सांगले कसलो मनीसो वारें आनी दर्यो लेगून ताचे उतर आयकतात पण म्हाका न्हू शिसांनी जेजू सांगाता आसून जेजून केल्ली मस्तू आजापा विस्मिता सकट पळयल्ली आनी हांगासर हे वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार त्या दर्यान त्या सरोवरांत मोगाच्या भाव भयणीनो परत तांकां खरी जेजूची वळख आनी गुंडायन जोडूंक एक अवकाश फावो जालो आनी तेच ताणें थंयसर उद्गारान सांगलें कसलो मनीसो हाची पदवी आसो अधिकार भोव विशेश जावन आसा वो सामान्य मनीस न्ही हाचे तें कितें एक विशेशता आसा वारें वादळ दर्याक त्या ल्हारांक त्या प्रकृतीच्या सक्तेक तो फरमायता आनी ते समेत ताचें उतर आयकतात देवाची ती विशेष पदवी तसो अधिकार आमच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो वळखून घेवंक आमकां एक अवकाश देव फावो करता वारें वादळा मुखांतर दुसरें जावन आसा वारें वादळ आमकां आमच्या जिवितांत आमचो अस्कत भावार्थ घट करच्या खातीर एक वाट दाखयता सबारपोटी आमच्या भावार्थांत आमी अस्कत जाता आमी शेळेता सक्कड बरें जावनूच आसल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां मागण्यांत इल्लो वेळ करसूंचो या देवाचें उतर वाचचें असले संगती या कसल्या भक्तीक कार्यांत आमी चड रितीन वांटेले जावचे असले संगती इल्ले इल्ले पयस वचूंक सुरू जातात आमचे गमान असल्या संगतींत इल्ले पयस वता आमी हळटार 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 आमच्या वावरतांत शेळोवंक सुरू जाता अस्कत जावं सुरू जाता आनी ह्या संदर्भांत मोगाच्या बाबन आमच्या जिविताचें वारें वादळ आमकां परत आमचो भावार्थ घट करूंक अस्कत जालो भावार्थ परत थीर करूंक एक वर्तो अवकाश जावन आसा त्या देखून जेजून विचारलें तें सवाल ताच्या शिसांक तुमचो भावार्थ खंय आसा तुमी इतले बिजूड कित्याक हे सवाल मोगाचें जेजून विचारलें तें वारें वादळ ताणें शांत केल्ल्या वेळार ह्या एका वाद्यालांत आमी तें वाचता शांत करच्या पयलेंच ताणें तें विचारलें सवाल तुमी इतले बिजूड कित्याक तुमचो भावार्थ खंय आसा या तुमकां भावार्थ नांगी असले सवालां मोगाच्या भावान जेजून विचारली कित्याक तो आशिल्लो की ताच्या शिसांचो भावार्थ घट जाय जाय थीर जाय जाय केदेंच तांच्या मतींत जेजूच्या पदवी आनी अधिकारा विरोध दुबाव येवंक नसो आनी हे जेजू आशिल्लो आनी तेंच तो आशिल्लो आमच्या जिवितांत आमचो भावार्थ घट करच्या थीर करच्याक वारें वादळा की एक जागो आमच्या जिवितांत आसा तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिणेचें पयलीं कितें आसा तें आमी जावनूच करचें न्ही आमच्या जिणेच्या पयनांत जेजू आमचे सांगात आसा म्हणल्यार आमी वळखून घेवन ताचे संगी आमचे दिसपट ते पयन करची गरज आसा हे सत मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर पयत पुस्तक आमकां उगडावपाक येता ह्या घडितांत जेजू शिसा सांगाता आसलो तो न्हिदोन आसलो म्हणून थंयसर सांगला जेजू न्हीद काडटलो खंडीत जावन ताका पुरो जाल्लें जावंक पुरो सगळो दीस ताणें मिसांव केल्लें वस्तू पुरासां थंयसर जाल्ली त्या देखून त्या पुरासाना वरवीं ताका हें वारें वादळ असो आवाज आयकूंक ना तो न्हिदेंत आसलो पूण मोगाच्या भाव भयणीनो तो तांचे सांगात आसलो त्या पयनांत जेजू तांचे सांगात आसलो आनी तेचे सीस जेजू सांगाता पॉयंट करनासले तांचेच सगळी ते पॉयंट करनासले सबार तशें पयना ताचेच सगळी तांणी केल्या कित्याक ते मासली पागचे मनीस जावन आसले आनी तो तांचो धंदो जावन आसलो तांचो व्याप्त तेच जावन आसले
त्या देखून खंडीत जावन सरोवरांत तांणी सभार पडत तांचे इतल्याक पयन केलां पूण म्हाका हांगासर ह्या पयनांत वारें वदळ आयिल्ल्या वेळार जेजू तांचे सांगाता आसलो. तस जेजून तांचे सांगाता आसून वर्ती अजापा विस्मितां केल्लीं ती तांणीच तांच्या दोळ्यांनी पळयल्लीं आनी तोच जेजू तांचे सांगाता आसलो. आनी त्या देखून शीस मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूचे हजारपण तांचे सांगाता वळखून घेतात आनी जेजूक ते उठयतात. आमी बुडता आमकां बचाव कर मिस्त्री म्हूण ताका उलो मारतात. आमच्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो वारें वादळ येता आसतना आमी एकसुरी नाव, आमी खंडीत एकसुरी नाव, पूण जेजू आमचे सांगाता आमच्या जिणे पयणार आसा. हे सत मोगाच्या भावार वळखून घेवन आमी सोम्या संगी सोमकातना कसलेंय तें वारें वदळ जावं आमच्या जिविताचें ताचेर आमी जैत व्हरता. आमच्या सक्तेन न्ही पगार त्या सोम्याच्या पदवेन ताच्या अधिकारान ताच्या बळान आमी जैते वचत आहांव. आज मोगाच्या भावा भयणीनो हे सत आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवया. आनी कितेंय आमच्या जिवितांत आमकां वारें वादळ आसा विविध रितीन जावंक पुरो, पिडेशिरे मुखार जावंक पुरो, या कश्टानवारा मुखार जावंक पुरो, या आमच्या विविध बांदपासा मुखार जावंक पुरो, या वायट सवया मुखार जावंक पुरो, कसलेंय तें वारें वादळ जावं आमच्या जिविताचें मोगाच्या भावा भयणीनो आज आमच्या सोम्याक आमी समर्पण दिवया आनी सोम्याक आमी उलो मारून सांगया, म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, जिणेन म्हज्या वेगीच तूं ये, म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पटलून तूं म्हाका धर म्हणून आमी ह्या वेळी सोम्याक उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E36 E36 पान संको 128 पेज 128. मोजा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणेन म्हज्या वेगीच तूं ये, म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर, मोजा जेजू, मोगाळ जेजू, जिणेन म्हज्या वेगीच तूं ये, म्हाका तुज्या गोपांत लिपय, मोगान तुज्या पोटलून तूं धर. जावं पुरो जिवितांत सभा तरेचे कश्ट आसा, तुका दूख आसा, पिडा शिडा आसा, वायटान तूं संपटोन आसा, तुजें जिवीत तुका रिते म्हूण बगून आसा. सोम्याक ह्या वेळी उलो मार, तुज्या जिविताचें वादळ थंड करच्याक तो तुजें सोमें आसा. हर एक शांत करूंक ताका पदवी आसा, अधिकार आसा. ताची पदवी तसो अधिकार तूं वळखून घे. तो कोण म्हूण तुज्या जिवितांत तूं वळखून घे आनी तुजें जिवीत ताका भेटोवन दी. कश्टां दुखां पिडे शिडे वायटां सांपडो वळवळता, कश्टां दुखां पिडे शिडे वायटां सांपडो वळवळता, रितें जिणे तुजे विने, तूंच म्हजें दान
Moja Jesu, Loma Somiake, Mogal Jesu, Jinien Moja, Vekins Tuye, Maka Tuja, Gopak Lipa, Mogan Tuja, Portlun Tunde. कसले सक्कड खंत बेसरा तुझ्या जीवितांत तुका आसा ना समाधान तुझ्या जीवितांत आसा अडचणी तुझ्या जीवितांत आसा विताळणी अत्यंत संवाद तुका दसून आसात वायटाक तू परत परत ओळख जावन आसाय या भावार्थांत तू अस्कर जावन आसा शेळेलाय तर आज सोम्या गुलो मारे सोमी आसा तुझे संगी तुझो भावार्थ घट करू तुझो विश्वास स्थिर करू सोमी तुझे संगत आसा थका उलो मारे Jinie tasa când bezara nasamada tuje shiva Jinie tasa când bezara nasamada Shiva Duka muji Pusun tuka Mujhe sangi Sada stura Muja Jesu Mukhar Jesu Muja Jesu Mogal Jesu Jinien Moja Vegins Tuye Maka tuja gopan lipoy Jesu Maka tuja Gopan lipoy Mogan tuja Portlum tunde तुझे जिनेचे पॉइंट तू एक सुरपणात करचे पॉइंट ते नाही पण सोम्या संगत हा तुझे पॉइंट जावन आसा आणि सोम्या संगत हा तुझे पॉइंट असताना तोच ते पोंता पावयता कित्याक ताचें वियोजन तुझ्या जिवितांत वर्ते जावन आसा आनी ह्या खातीर तुझ्या जिविताचे स तरांची सलवणी आज सोम्या समर्पण दी Vare vada Jinien muja Ailya vela Hau bieta Vare vada Jinien muja Ailya vela तुझे बघा जीव नका आसरो मुझो वेंता तुका सोम्या जेसू मुजा जेसू मुजा जेसू मोगल जेसू Jinien Moja Vegis Tuye Maka
तुझ्या तुझ्या गोपातली मोगान तुझ्या पोटलून तुंदर मोगान तुझ्या पोटलून तुंदर मगा सम्या मोगान तुझ्या तुझ्या पोटलून तुंदर मोगान तुझ्या पोटलून धर सम्या मोगान तुझ्या पोटलून तुंदर सोमी तुका ताच्या मोगांत रावन धर नसा तुका धैर्य दिव नसा हांव आसा भिये नाका तुजे सांगता म्हूण तो तुका सांगून आसा म्हज्या भावा म्हज्या भयणी केदेंच सोम्या त्या सक्तीचेर दुबाव करिनाका ताच्या सक्तीचेर होंदोन राव तोच तुका जैते वोन करता ताच्या उजव्या हातान तो कोण धरता आज सोम्याच्या हजरपणांत आमची सर्व मागणी काजाच्या त्रेग ह्या वेळी आम्ही भेटून दिवया जल्मा दिवसाच्या रानकरच्या आमच्या भावा भयणी पासत आम्ही आजर दिता आसतना तांच्या पासत तांच्या कुटुंबाच्या सवसान्या पासत आम्ही मागता आज जल्मा दिवसाच्या रान करतात रिनल आणि रेशल पिंटो फेरार आस्टल कॅनडा तावनू ब्रदर अक्षित फेरावो एसवेडी मुल्की तावनू तशेंच कार्मेन डिसोजा ह्या आमच्या भाव भयणीक जल्मांचे शुभाशय आज आमी पटयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज आमी तांचेर मागता संगता संघासर सभारांनी आमकां अर्गां दिवंक सांगला तांकां लाभलेल्या सर बरोपणा पासत देवान वतलेल्या आशिर्वादा पासत आज प्रत्येक जण अर्गां दितात ग्रेग लाझरस ओमान आंद्रिया डिसोजा कॅनडा वर्जिनिया सिक्वेरा USA रेनिटा कोरिया मुडबिद्री बरें काम मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता जीवन किरण डिसोजा मंगळूरू सर बेसावा देवान दिल्ल्या पासत अर्गां दिता जैन रेबेल्लो बेंदुरू बरें भलायकी पासत अर्गां दिता रिना मुंबई तशेंच वटी गोतावनू सुटका मेळ्ळ्या पासत अर्गां दिता ऑसवर्ल्ड रॉड्रिगस विजय हांचे सगळे आमकां सोम्यान केल्या सर बरेपणाचो उडास करून आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमकां सबारांनी मागोवंक सांगलेलें आसा मागणी आमी बसयल्लें आसा तांचो ह्या वेळार उडास करया विशेश जावं जिनियेंत निराश जाल्ल्या कांगाल जाल्यार आमच्या भाव भयणीचो उडास करया प्रवर्तन अस्कर जाल्ल्या शेळिल्ल्या भाव भयणी पासत आमी आज मागया तशेंच आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या सर आमच्या मोगाच्या अंक सोम्याक आमी आज भेटोवन ससनसो विशय तांकां मागया प्रत्येक जण आज आमी मागता देवादीन सिस्टर आग्नेस मार्टिस बंटकाल देवादीन फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा भांडुपू 20 वर्सांचो उडास आमी कडून आज मागता देवादीन लिगोरी डिसोजा मागता आमी देवादीन बेनेडिक्टा आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन फ्रांसीस अलेक्स डिसोजा भांडुपू कुटुंबांत अंतरल्या सर्व सुडास कडून आज मागणी साता डिसोजा कुटुंबांत सिप्रियन फेर्नांडीस मुंबई पुलगत्यात्म्या खातीर मागणी साता डॅरल आनी मेलिसा डिसोजा उर्वा आज म्हयन्याचो उडास कडून आमी मागता देवादीन सेबॅस्टियन पिंटो कारांबोर मागता आमी देवादीन माउरीस आनी जेसिंता डिसोजा मंगळूर कुटुंबांत अंतरल्या उडास कडून मागणी साता कास्टलिनो कुटुंबांत तशेंच लोबो कुटुंबाच्या संद्या पासत कुंटाल नगर तावनू मागता आमी देवादीन हेराल्ड फेरावो मुल्की देवादीन लियो पाउलिन लुईस सिक्वेरा अशोक नगर देवादीन डेनिस लुईस डिसोजा अंधेरी ईस्ट देवादीन कार्मिन आनी जुलियाना फेर्नांडीस कारवार कुटुंबांत अंतरल्या तशेंच पुलगत्यात्म्याक मागणी साता मेघना एडल मोगारनाड मागता आमी देवादीन युनिस आनी हेनरी डिसोजा नाक्रे 7व्या दिसाचो उडास कडून आज मागता देवादीन लुसी अरान्ना पलाडका देवादीन जॉन पायस नादार देवादीन लीना डिसोजा मुंबई देवादीन फ्रेडरिक आनी नतालिया डिसोजा आनी देवादीन बाप फ्रांसीस डिसोजा हे आमच्या सर देवादीन बाप थॉमस डिसोजा हांचे सगळे आमी अंतरल्या आमच्या सर कुटुंबाच्या सन्यांक सोम्या समोर दवरून ससनसो विशय आज आमी तांकां मागया ससनसो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाशाचे फंगोदी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन सरल्या समेस भावार्थ्यांचे आत्मे
देवाच्या काकुतीन समाधानान विषय घेवन दीत आमेन. समयाचे बेसाव आता आमी स्वीकार करूया. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan tuka samyan Jesu. Hoglap tuka Jesu. Mahima tuka samyan Jesu. मोगाच्यानो हांगासर हांगा आयिल्ल्या वेळार म्हज्या माथ्यान व्हडलें वजें आसलें बरें भोगतलें आनी हांव हांगा मागतालीं म्हाका एक सुटका दी देवा म्हज्या मतीक समाधान दी म्हणून. पूण देवान म्हाका पुरो तें फावो केलें आनी कालच्या दिसा म्हाका देव सर्गांतावन सर्ग चुकतो जावन देव सर्गांतावन देवून आयिल्ल्या बरें म्हाका भोगलें आनी म्हाका आराम दवरल्या बरें भोगलें आनी संपूर्ण सुटका म्हाका मेळ्ळी. आनी हांगाचे हर एक वेवस्था मस्त बऱ्या रितीन चलता, सिस्टमॅटीक आसा आनी शिकोवणी बऱ्या तरेन चलता. तुमी सकाळीं आतां आयलात आनी मुखार तुमी येजे आनी हांवूय कुलशेगर फिरगजेची पूण कुलशेगरच्या फिरगजेच्या लोकांक हांगासर हांव आपोवन हाडटलीं आनी ही रेतीर करूंक तांकां सहाय करतलीं. Praise the Lord. तुजें नांव कितें बाय सांग? विजय हेडी कोस्टा. तूं हांगासर आसली तूं वय मुल्की फिरगजीचें तें सांग. मुल्की फिरगजी मुल्की फिरगजेची जबार पोटी ते रेतीर गेले बरें पण हांगासर हांव रांदूंक आनी हांगा हें जाता न्हू कपेल क्लीन करूंक आनी पुरो हांव मस्त सहाय केला. पूण म्हजी भुरगीं कोडयाळ शिकतलें वरवीं हांव म्हाका कोडयाळ रावंक पडलें. पूण आनी मुखार हांव हांगासर चड आनी चड येवंक म्हाका देवान फावो केला. देवान म्हाका म्हज्या मतीक घाला आनी येतलें हांव आनी म्हजें कितें तांकी प्रमाणे कितें करूंक आसा तें हांव खंडीत करतलें म्हूण देवाक भास दिता. म्हजें नांव आशिश फर्नांडीस. हांव कारवारतावन येयलां. बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक हांव अर्गां दितां. हे म्हागेली तिसरे रितीर जावन आसा. दुसरे पडल्या रितीर एक फादर अनिलान बोक्सण्याचे टॉक दिले आनी फादर अब्राम जायते देवाच्या उतराचे आमच्या जिविताक फावो जाल्ले म्हाका उतरां. तेणे फादरान सांगलें तुमी 15 दिसां वचून कोण तुमचे कडेन उलयना तेंचे कडेन वचून तुमी वचून राजी जावं जाय म्हण. तशेंच म्हाज्या देराच्या कडेन हांव 2-3 दिसान सक्रांता कडेन मागलें म्हाका वचूं जाय म्हळ्यार तो एकदम रागीस्ट. मागीर हांव गेलें आनी आमच्या संगाता तेजी भयण मेळ्ळी. ते जाप दिवंक गेले तेन्ना हांव हात जोडले आनी म्हणलें बाबा म्हाका बोक्सी कितें आसल्या. तेणें तितल्याकच म्हणलें तूं हिंगच्यान चल भायर वच. तुवें म्हाका माट करून घायला. हांव 1 लाख हॉस्पिटलां वचून घायलो. तुवें माट करून घायला. म्हज्या बायलेक 2 नाल्ल पांयाचेर हें जालें म्हणे. बाबा तशी उलयनाका, जेजूचेर आडो नाका, माट मंत्र कांय ना, पेतिसणां कांय ना म्हण. मागीर खूब म्हाका तेणें उलयलें. मागीर हांव ओगी बसलें. मागीर सांगाता आसल्यानी म्हणलें ते बाबा तशीच म्हणनाका त्या भयणीक, ते देवाच्या सांगात आसा, जेजूच्या सांगात आसा. हांव गप बसलें. पूण मागीर सगळें जालें तेन्ना लास्टाक हांवें वयताना बाबा हांव वयता म्हणटाना बऱ्या भशेन ताणें आमकां जाप दिली. हें म्हाका बोक्सणें दिवंक दिल्ल्या बोक्सणें दिल्ल्या म्हज्या जेजूक हांव काळजांत अर्गांत. प्रवेश गीत नंबर A49 538 पेज नंबर 38. सोम्या तुझ्या या मंदिरात जमल्या भेटोंच्याक बलिदान. स्तुती तुझी गायताव आमी तुरबेन नादान भक्ती उर्बेन मना. मोगाळ बापय तूं आमचो पाट यादा तुजो विज्ञान वारांनी राखसो लाभय सांगात तुजो. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, कीर्तन 104 या कीर्तनांत 3ऱ्या आनी 4थ्या वळींत देवाचें उतर सांगता सर्वेस्पराक सोदतेल्यांची काळजां
संतोष बरी जावं. सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामळ सोदीत रावात. सर्वेस्पराच्या पदवेचेर आमचें मन दवरूंक ताचे मुखामळ सदां सोदूंक आमकां सोमयेक व्हरतो अवकाश दिता पवित्र एवकरिस्ताच्या ह्या बलिदाना वेळार. तर आज हें पवित्र बलिदान भेटयता आसतना सोम्या जेजू थंय आमचें मन आमी थीर करूंक, ताची पदवी तसो अधिकार आमच्या जिवितांत वळखून घेवन आमच्या जिविताची मेठां आमी काडूंक प्रत्येक जावन आमी कृपा आनी आदार मागया. सोम्या जेजू तूं जावन आसाय वाट सत आनी जिवीत. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सोम्या जेजू आमा पातक्या बसो संवसारी तूं आयलोय. तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंब पर्यांत व्हरून आमचे बसो तुकाच तुवें कुर्सार बिठयलोय. क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. सोम्या जेजू आमच्या जिणे पयना तूं आमचे संगी सदांच आसाय. आमकां वारें वादळ आयिल्ल्या वेळार तुनसो राखून सांबाळ व्हरताय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा, आमचो भावार्थ भरवोसो आनी मोग सडय आनी तुवें बसयलाय तें सोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय तसो मोग आमच्या काळजांनी पेठय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. आमोस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. इस्रायल येताना तुमचे विरोध हांवें इजिप्तांतले भायर काडलेल्या सगळ्या कुटुंबां विरोध सर्वेस्परान सांगलां तें उतर आयका. पृथ्वे वयल्या सगळ्या कुटुंबां मदें फकत तुमकां हांवें विंचलीं. देखून सगळ्या तुमच्या कोटापणा खातीर हांव तुमकां क्यास्त लायतलो. पयलेंच ताराय नासतना दोग मनीस सांगाता पयन करतात. आपणाक शिकार मेळनासतना रानांत शिव गरोज घालता. आपणे कांय धरिनासतना दोलींत शिवाचो पिलो गुरगुरता. पास मांडूंक ना जाल्यार सुकणें धरणीर जाळांत सांपडता. शिकार सांपडनासतना जाळ धरणी वयले वयर उडता. शहरांत तुतुरी वाजयल्यार कोणी तरी भियेनासतना रावत. सर्वेस्पर विघ्न धाडिना जाल्यार शहरांत ते येता. ना जाल्यार ना सर्वेस्पर आपल्या सेवका प्रवाद्यांक आपलो गुटू उगडाप करिनासतना कांयच करिना. शिव गरोज घालता, कोण भियेनासतना रावत. सर्वेस्पर देव उलयला, प्रवाद करिनासतना कोण रावत. देवान सोदोमाची आनी गोमोराची देसवाट केली, तशें हांवें तुमची देसवाट केली. उजयांतलो भायर काडलेल्या इंगल्या भाशेन तुमी आसल्यात, तरी तुमी म्हजेशी परतून येवंक नात, उलयता तो सर्वेस्पर. देखून इस्रायला, हें सगळें हांव तुका करतलों आनी तें सगळें हांव तुका करतलों. देखून इस्रायला, तुज्या देवाक मेळोवंक तयार जा. देवाचें उतर, देवाचे वडोपकार. श्लोक. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्ही, कोट्यांचे वारें लेगून तुका जायना. गरवी तुजे मुखार आपली बडाय दाखोवंक शकनात.
श्लोक तुझे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. आधर्म्यांक तूं कांटाळताय, पोटकिरांचो तूं नाश करताय, विश्वासघातक्यांचो आनी रक्ताक ताणेल्ल्यांचो सर्वेस्पराक कांटाळसो येता. श्लोक तुझे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. पूण म्हाका तुज्या मोगाच्या उदारपणा वरवीं तुज्या घरांत प्रवेश मेळटा. देखून बेबिरांतीन बरोवन तुज्या मंदिरा मुखार हांव साश्टांग सरपडतां. श्लोक तुजे नितीचे वाटेन म्हाका चलय सर्वेस्परा. उद्गार. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा, ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सर्वेस्परा तुजें उतर पावते बरोबर करचे खातीर म्हजे वोंट आनी काळीज नितळ कर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू दोणीर सोडलो. ताचे शिशी ताचे संगता गेले. अशें आसता सरोवरांत एकसपणे एक व्हड वादळ उठलें. दोनी वयर सयत लारां मारूंक लागलीं. पूण जेजू न्हीद करतालो. तवळ ताचे शीस ताचे सरचें वचोन ताका जागोवन म्हणालें, सोम्या आमकां बाचाव कर, आमी बुडटांव. जेजू तांकां म्हणालो, तुमी तितले बिजूड कित्याक? कितलो उणो भावार्थ तुमचो. आनी उठोन वाऱ्याक आनी लारांक ताणें फरमायलें आनी सक्कड शांत जालें. हे पळयल्ले मनीस विजमीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस वो. वारे आनी दर्यो लेगून ताचें उतर आयकतात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. सोम्या जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो. हांगासर रेतिरे वेळार आमी गांवचें एक गीत आसा, एक नटन गीत. त्या गितांत आमी गायता, एक थारू पयनार आसा, जेजू संगी उपयोन तें आसा. हांवें वशेत खंय तातूं तुवें वशेत खंय, जेजू सांगता सक्तांनी वशेत खंय. हायलेसा ओहो हायलेसा म्हणून आमी आमचे जिणेचे थारू मुखार कशें उरयचे म्हणून त्या गिता मुखार समजता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिणेचे ते थारू सोम्या जेजू संगी ते मुखार वचोंक जाय. नाजाल्यार जर सोम्या जेजू संगी ते मुखार वचना तर उसांबळ दर्याच्या त्या लारांक कापतात आसतना आमी भियेता, कंगाल जाता, निराश जाता, ते देस्पो जाता. पूण सोम्या संगी आमी दिसपरते समकात आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो, जिणेचे कसलेय ते वारे वादळ येवन आमच्या जिवितांत तो सुशांत करता. आतां आमी आयकलें देवाचें उतर वांजेलांतलें. मार्काच्या वांजेलांत 4व्या वस्वरांत, तशेंच लुकाच्या वांजेलांत 8व्या वस्वरांत तें आमकां वाचूंक मेळटा. हांगासर 8व्या वस्वरांत माथेवाचें आमी आयकलें. ह्या तिनूय वांजेलांत एक संगत थंयसर सांगलेली आसा. हें पैन जिसा सांगता केल्लें तें पैन सरोवरांत हें पैन जावंक कारण कोण गी म्हणून. हें कोणें पैन आराम केल्लें हे सवाल आमी विचारूं जाल्यार आमकां समजता. मार्काच्या आनी लुकाच्या वांजेलांत थंयसर जास्त
वारें वादळांतल्यान सांगिल्लें आसा थंयसर ते ताका जाप दिल्ली आसा पूण माथेवाच्या वांदेला हांगासर आमी इल्ले पाटी वचूंक जाय. आज आमी आयकलें उतरां 20 आनी 3ऱ्या वळींत हांव न्हू पूण 18व्या वळीक आमी गेले जाल्यार थंयसर आमकां सांगलेलें आसा आपणा भोंवतणी वेडो घाल्ले लोकां जमे पळोवन जेजून सरोवराच्या पेले तडेक वचोंक फरमायलें. मुखाचे भाव भयणीनो, जेजूनच हें पैन आरांभ केल्लें. शिसांनी आराम केले पळय न्ही, शिसांनी सजेशन दिल्लें न्ही, आमी तिसलांनी आमी सांगलें न्ही, पूण जेजूनच आपल्या शिसांक सांगिल्लें आमी सरोवराच्या पलतडी वचोया म्हणून. मुखाच्या भाव भयणीनो, आनी जेजून कितें आरंभ केल्लें आसा जाल्यार ताका कितें उद्देश आसा आनी तो उद्देश तो जारी करता, ते पॉयंट तो पोंता पावयता. आमच्या जिवितांत मुखाच्या भाव भयणीनो हें सत आमी ओळखून घेवची गरज आसा की वारें वादळ आमच्या जिवितांत आयलें जाल्यार त्या पयनांत जेजू ते आराम केले पॉयंट ताचो एक उद्देश आसा आनी तो उद्देश कितें म्हूण समजून आमी मुखार सरची गरज आसा. नाजाल्यार मुखाच्या भाव भयणीनो उसांबळ दर्यो आमी पळोवन आमी उसांबळ जाता. वारें वादळ आमच्या जिवितांत येवचें आमकां उसांबळ जावच्याक न्ही, पूण सोम्या थंय आमी शांत रावच्याक, सोम्या थंय आमी आमच्या जिणेचो शेवट समजून आमच्या जिविताची मेटां काडच्याक. तर आज तेच कृपा आमी ह्या पवित्र बलिदाना वेळार मागून घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. गीत नंबर C9 597 पेज नंबर 97. कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका, भक्तीपणाचो गुरतो बापा, स्वीकार तूं कर ये बापा. Sacrifice भोवतीम सोम्या जेजूचो, आमा सर्वां सासनी जिवीतला बोसो, घे बापा कानिको, घे बापा कानिको. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवची बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या सर्व त्या सावांनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर परवेदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हणून आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पयसुबेच्या देवाक सर्विस्पोर म्हणून घे. महिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिस्त घाल आनी आमच्या सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वाचुया. यश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थाराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं हांव खार मरयेचे उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्त मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरोन पुनः जिवंतपण उगडापे केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूता आनी समेस्त भक्ता संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकच थळ्यान आमी गायता. दळबारांचो सर्वेस परतून सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय, सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. बापा, करूस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्त मोरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आपल्या सिसांक तो दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणीची काकळूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये संगती भगवन धर्मता आनी सर्व काळी तुका मनवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांत्र सर्गींच्या बापाक एका काळजान कामनान आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली सजिविताच्या वारे वादळांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदूतांक तुवें म्हळें आनी आज हांगासर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच स्थिर रावंक तुजे संगी रावन आमच्या जिणेचें पयन मुंदरसून आमकां शात्रेगाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमा समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जो जेथाय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मोगाचो गुर्त जावं सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां.
देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. Semia Gesù Cristo, tuji kuran daga tami se kuta amche te sette ni ka sette ni sa. Amche te mer kure ke ni matu ko balai ke ni ka sa. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत कुसार मरून पुनः जीवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो. आमच्या जिणे पयनार आमचे संगी सदांच रावून आमकां सोडून वचतो. इस देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटा रावची आमी सर्व सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर डी 14 542 पेज नंबर 142. Tu somia borboso, tu somia भद्रासरो, रक्षक तू दर दिवसो जिन येसुसा जय दिवसो. बेना कसले संत राजाल्यारी वारे वादळ भोवती उठल्यारी फांकय उजवाडय मुजे तुजो तुजे सोम्या बरबोसो. तू सोम्या बरबोसो, तू सोम्या भद्रासरो, रक्षक तू दय दिवसो जिन येसुसा जय दिवसो. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फळ फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवंतपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपार आमी संभ्रमून घेतलां तें ह्या जिवितांत सतान आनी सर्गार संपूर्णयेन आमकां मेळाशें कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सोम्या वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून वाळता. तुका सोम्या वर्गां दिता तुजी विचित्रत्यांनी आळता. तुजो दैवीक मोग प्रगट करता. तुका सदां सरसून वाळता. मोगाळ पुता सोबे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्पणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.